गोवा बागायतदारा साकून ते कलम मोसंबीचे म्हणून हाडलेले ते पळय सामकें बरें लागलां सामकें ऊनूच लागलां हें आनी त्या शिवाय पळय संत्रांचें झाड आसा ते लागल्या 2 वर्सां जालीं अंदूय लागलां पयल्या वर्स भरपूर लागलेली हांवें थोडे व्हरोन फोंड्या बाजारांत सुद्दां व्हरोन विकलेली सादारण म्हाका दिसता 50 आसतली आमकां ताका आमी फक्त सावळ बिवळ तसलें कितें घालता पावसान आनी संत्रांचे संत्रांकूय तशेंच आमी फक्त सारें कांय घालना चडशें सावळ बी तशें शेण बी कितें घालून करता तेव्हा पळोवन म्हाका संत्रां भरपूर जाल्लीं एक सादारण हांवें 100 सुमार मार्केटा व्हरोन फोंड्या विकलेलीं बागायतदारां कितें कितें येता कसलीं झाडां ती म्हणून हांवें अजून रोवना सद्या पयलीं ही 2 रोवन पळयल्या हेजें उत्पन्न जाता म्हणून आमकां खबर कळ्ळें न्हू आतां त्या शिवाय दुसरें आनी एक डाळिंबी आसा त्या शिवाय ते आपोलाचें सुद्दां झाड मेळटा खंय पूण हांवें अजून रोवना पूण गोंयान जाता म्हणून सांगता पूण मेळ्ळें हांव रोवंक शकता मोसंबी ती झाडां बी लायली सुद्दां जाल्यार कायमची उरपाची ती मरना तशी काजीची कलमां म्हणटा ती थोड्या वर्सांनी रोखडी मरता ही बस हांगा तुका दिसता काजी कश्यो मेल्ल्यो आसा पळय त्यो व्हडल्यो हे 2 वर्सां उत्पन्न घेतलें हेंच्यात ते मेली तो परस हे तर मोसंबीचो सारकें झाड आंब्याचे पणसाचे कलम सुद्दां रयत आंब्याची रयत जाल्यार ती मरना तशी सोंपेपणी काजी ह्यो मरता हे तर कायमची उरपाची झाडां तशेंच म्हाजें एक हांगा तोरंगेचें झाड आसा हेजें म्हाका चवथी उत्पन्न भरपूर मेळटा सादारण 300 तोरंगां सुमार मेळटा भरपूर उत्पन्न दर वर्सा चालूच आसता तिका तोरंगां केन्नाच कमी जायना ताका आतां थोडी पिकलेली आसा पळय आनी एक मे म्हयन्या सुमार परत जातली परत चवथी कडेन भरपूर जाता तिका फोंड्या बाजारांत विकता तुमी हय हे आमी बाजारांत विकता The voice for coin.